welcome to Herald TV News at 3 with me, Tasleem. The villagers of ROC who were unitedly fighting against double tracking now seem to be divided. The villagers seem to be split into two groups over the need for an underpass and a box culvert when Kortali MLA Anton Vas carried out the inspection on Friday. One small group is with the MLA while the other group agreed that the underpass was needed but firmly objected to the underpass as a lollipop for doing double tracking. Listen to the villagers. जेन्ना आमी पळय MLA कुलो मारलो आमच्या वॉर्ड मेंबरा कुलो मारलो वॉर्ड मेंबरान सांगले आमकां इन्स्पेक्शन हा फाल्यां तुमी इन्स्पेक्शनाक याय म्हणून लास्ट सगलो विलेजर्स येयले इन्स्पेक्शनाक पूण आमचो वॉर्ड मेंबर डिसअपियर जालो लॉलीपॉप घेवन खूंय बसले ते आमकां खबर ना खावपाक MLA कितले पाट आमी फोन केलो रातीको 12 पासून केलो जाल्यार MLA सांगता पूण सगळे टायमार आपूण मिटिंगेक हा म्हाका कळोंक जाय खंयच्या पार्लमेंटान 12 पासून रातची मिटींग आसत पळय ती कळ्ळें आयज तो येयला आपणाची फौज घेवन लॉलीपॉप दिल्या पळय त्या लोकांक सगळ्यांक घेवन येयला तो आतां तो पळोवंक येयला आतां आमी जिते हो मेल्याय पळय ती लास्ट टायम BDC मेंबर आसलोले ताका प्रपोजल घायलोलो आनी हो प्रपोजल एक्सेप्ट केलोलो पूण फॉर वेरियस रिजन्स आनी आमकां डबल ट्रॅकिंग नाक म्हूण तो मागीर उरलो आतां तो सेम प्रपोजल तेमी पोतून घाला पूण हिंगा न्हू आमचे आमी एक सांगताय जोरी तोरी हो अंडरपास डबल ट्रॅकिंगा लागून जोरी तोरी ते एक लॉलीपॉप अशें दिला जाल्यार आमकां नाका जोरी तोरी हे आमगे गांवांक जाय अंडरपास जायो लोकां त्रास जालोले कोणा मेडिकल इश्यू जालोलो कोणा थिंग भुरग्यां इस्कला वता आसतना उरलोले आमकां नाका वी आर नॉट अगेन्स्ट आवर पीपल वी आर फॉर द पीपल पूण डबल ट्रॅक वी आर अगेन्स्ट डबल ट्रॅकिंग We are stopped over there because of the level crossing. We have to buy groceries. We are stopped at the level crossing. If we have an airport run, if we want to go to the city, Panjim, Margaon, every time, how many times are we going to stop and waste our time over there? Not everybody has time. We have other things to do also. So basically, this is for medical emergencies and whatever other conveniences. They had proposed this underpass, but for some reason it has not happened. This time, after MLA sir, first time he has come, he has inspected with the railway authorities, and he has assured us that he is going to do this underpass for us. We need it because of many reasons. There is a hospital which is built by the government, a wonderful hospital with lot of facilities. But the facilities are emergency होयतलो जाल्यार आमकां केन्ना केन्ना घेट लागता. For that purpose we don't reach on time. So हो एक अंडरपास आमकां जालो जाल्यार आमचे वाड्या वयले लोक बेगीन पावतले. Secondly, आमगेले हे आसा चॅपल आसा आनी येवपा वचपा कपलान खूब आमकां त्रास जाता. ट्रॅका वयल्यान खूब लोक पडलेले आसा कळ्ळें तुका. सो हे जे केले जाल्यार ते लोकांकूय आमगे भाड्या वयले अशें जालां आयज जेन्ना आमी इन्स्पेक्शनाक गेले आमचे विलेज पंचायत कांसावली हे सरपंच म्हाका एकच जाले आनी ताका लागून हांव आयज इन्स्पेक्शनाक गेले कित्याक 2 दीस जाले हांगासर काल ड्रेनेज लोकांक जाले ड्रेनेज ब्लॉक केले म्हणून ताका लागून हांव सायडीर येयला आनी पयला ते बरोबर म्हाका दिसता की पायप आसा बरी धाकटी आसा आनी व्हेरी डिफिकल्ट उदक मूव जावपाक ड्रेनेजींतल्यान व्हेरी डिफिकल्ट हांवें ताका इंस्ट्रक्शन दिलें आनी सांगलां रेल्वेक सांगलां ती जाता ती भाशेन आमकां तिका कालवट बॉक्साक लोकांक दिवचो कित्याक सोंपेपणी हें उदक वचपाक शकता पूण ते रेडी जाल्या तरी आसतना ताका हांव डिस्कस करपाक आतां मातशें बरे भशेन बसून डिस्कस करपाक मेळना तरी आसतना ताका हांव बसून ताका आमी प्लॅन करतले बाबा कशें तें उदक वचपाक जाय कशें फ्लो जावपाक जाय तेजेर आमी डिस्कस करून आमी ताका इंस्ट्रक्शन हांव आतां दितलो आनीक दुसरें म्हणल्यार आमचे ते सगळे लोक गांवचो लोक जे वाड्याचो लोक हे वाड्याक ताका एक इश्टांचो एक डिमांड आतांचो न्हू हो पयलींचो डिमांड आसलो तांकां अंडर बायपास रोड जावं आनी हो तेंगेलो डिमांड आहा पयलोय आसलेलो न्हय आतांय आहा आनी आतांय तेंच्यान ती सगळी आमची वाड्याची जो लोक आहा तो हांगासर येयलो ताका बायपास रोड जायो म्हणून आतां हो तेका हांव डिस्कस करून हांव रेल्वे कडेन डिस्कस करून जाता ती भाशेन पर्सनल लेवलाचेर जे म्हजे लागीं कितें जाता जावं CMाक मेळपाक जाय जावं रेल्वे ऑफिसरांक मेळपाक जाय तांकां मेळोन म्हाका ताका ते भाशेन हो रेल्वे अंडर बायपास हो इतले वर्सां जावंक ना तो म्हाका करून तांकां दिवपाक जाय हे हाका लागून हे लोकांनी म्हाका चड एप्रोच जाली आनी लोकांनी म्हाका सांगलें ताका लागून हांगासर हांव आयलां.
क्लीन करतो क्लिअर करतो Look at what she's saying, personal attacks over here. Because I am going to you, I am Kiran Borkar for Herald TV. Reports have surfaced that new Goa police recruits who were sent to New Delhi for training protested due to unhygienic food and salt water served to them, due to which many have fallen sick. When they protested, 1 or 2 recruits were beaten and have been admitted to a hospital in New Delhi. Bossa Silva, who is holding charge of SP headquarters, said he is not aware of any food poisoning of recruits in New Delhi. Reports have surfaced about new Goa police recruits who are protesting due to food poisoning and assault on them during a training in New Delhi. About 500 new Goa police recruits were sent to Delhi by the Goa police for a 6-month training. However, Herald TV received complaints that the recruits were not given food on some days. They also complained of salt water being given to them for drinking, due to which many of the recruits fell sick. When the recruits protested, they were beaten up and 2 Goan recruits were admitted to a local hospital. Herald TV received video footage of the filthy, inhuman surroundings, a worm in the drinking water and stinking toilets. Bossa Silva, who is holding charge of SP headquarters, said he is not aware of any food poisoning of recruits in New Delhi. Sagun Gowde for Herald TV. The grand parade of the Shigmo floats resounded in the port town of Vasco on Friday. Revelers tapped to the rhythmic beats of the dole beats, got into the beyond mood of the festival. The Shigmotsav parade in Vasco was a mix of folk performances, traditional art forms, larger-than-life floats, music and flamboyant colors depicting the true essence of Goa and attracting people. I am half Goan, so I am really proud of the cultural activities over here. शिगमोत्सव हा अतिशय आपला सुद्धा महत्त्वाचा सण आहे आणि तो इतक्या उत्साहात साजरा होतो. इकडे मी याच्यापूर्वी आलो होतो तेव्हा मी पणजीला चित्ररथ वगैरे बघितलं, तेव्हा मी गेस्ट करून आलो होतो. एवढाच मोठा उत्साह तसंच सगळं आता बघायला मिळतं. आणि गोवा म्हणजे जी कलाकारांची खाण म्हणतात ते आपल्याला प्रत्ययाला येतात. म्हणजे लहान लहान मुलंसुद्धा समोर त्यांनी वेशभूषा वगैरे केलेली कल्पना नव्हती की एवढ्या मोठ्या प्रमाणावरती इतका संस्कृतीचा ठेवा, संस्काराचा ठेवा इथे आहे गोव्यामध्ये. मी ऐकून होतो काही प्रमाणामध्ये, पण हे इथं आल्यानंतर मी चक्क म्हणजे थक्क झालेलो आहे की इतका मोठा उत्साह आणि एवढी संस्कृती, शेकडो वर्षाची संस्कृती आजही जपली जाते या मॉडर्न युगामध्ये. अगदी गोव्यासारख्या अतिशय एक वेगळ्या धर्तीवरती की इथे यायला माणसं उत्सुक असतात. परंतु मला असं वाटतं की हा जो उत्सव आहे तो अजून मोठ्या प्रमाणावरती पर्यटकांपर्यंत जायला पाहिजे असं मला वाटतं. कारण गोवा म्हणजे फक्त बीच एवढं नाही आहे किंवा नुसतेच मजा आहे असं नाही आहे, तर ही खरी संस्कृतीची जी मजा आहे ना ही लोकांपर्यंत पोचायला पाहिजे. कारण माझ्यासारख्या कोकणाशी जवळीक साधणाऱ्या माणसाला सुद्धा एवढ्या मोठ्या प्रमाणावरती इथे असतं हे मला कल्पनाच नव्हती. म्हणजे कालपर्यंत मला कल्पना नव्हती, पण आज प्रत्यक्ष हे बघितल्यानंतर मी बरोबर थक्क झालेलो आहे. आणि माझ्या सगळ्या या सगळ्या शिमगोत्सवाला सगळ्या
माझ्याकडनं खूप खूप शुभेच्छा आणि मला दरवर्षी इथे यायला आवडेल एवढंच नमूद करतो. थँक्यू. किरण बोरकर for Herald TV. After sitting in the old market shed for past several years, Marcel fish vendors were shifted to new fish market shed constructed for them at Marcel KDC bus stand premises. However, giving various reasons such as roadside highway vendors are eating into their business and claiming they have no customers at the new market, the fish vendors have shifted back to the old market. The very next day, on 16th March 2023, Tivre Vargaon Panchayat Sarpanch Jayesh Naik had rejected their claims. आमची एक महिनो पयली पंचायती कडेन मिटींग जाल्ली. सगळे नुस्तेकार आसलेले तशें फूल पंचायत बॉडी सुद्दां आसलेली. तेन्ना आमचे थंय एक हें जाल्लो की आमचे डिमांड्स आसलेले. तेंच्यांनी आमकां पयलीं डिमांड्स दिता आसले. आमी तांकां आमचे कितें डिमांड्स आसा ते सांगले. तेंच्यांनी ते एग्री केलें. तेंच्यांनी कितें सांगलें आमकां तुमी केन्ना स्थलांतरीत जाता तें सांगा. आमी तेंच्या पयलीं ते तुमचे कितें डिमांड्स आसा पळय ते आमी पूर्ण करता अशें म्हणून आमकां ते पंचायती सरपंचान सगळ्यांनी हेजेर उतर दिलें. कितें जालें आमचे ह्या म्हयन्यान वार्षिक पुजा आसता. आमी कितें सांगलें आमची पुजा जाली म्हणटकीर दुसरे दिसा आमी स्थलांतरीत करता. सोमारा आमची पुजा जाली 13 तारखेक. 14 तारखेक आमी म्हटलें वयता. 14 तारीख जाली तरी सरपंचान म्हणजे पंचायतीन कसलेच लेटर कोणाक करूं ना, ट्रॅफिकेक करूं ना, कोणाक पुलिशेक करूं ना, कलेक्टराक करूं ना की तेंच्या बद्दल तांकां काडपाचें कोणाक कांयच करूं ना. आनी आमी थंय तरी पूण गेले उतराक कळ्ळें. कितें जालें 2 दीस आमी थंय बसले. 2 दीस बसनाका तिसरे दिसा थर्सडे येयलो. थर्सडे सकाळी फुडें पळयत जाल्यार पंचायतीन सरपंचान कोणाक लेबर धाडले आनी फीश मार्केट मोडपाक लायले. पंचायत परले हे फीश मार्केट मोडपाक लायले म्हणजे हांव ते दीस घरा कडेन आसलोलो. म्हाका फोन येयलो मातशें फीश मार्केट हें करता मातसो बेगीन यो म्हणून. हांव बेगीन येयलो आनी पळय काम आदी स्टॉप केलें. ताका सांगलें तुका कोणें दिल्या ऑर्डर हें करपाक मोडपाक. तो म्हणलो आपल्याक सरपंचान सांगलें. हांवें म्हणलें तुजे कडेन कितें लेखी आहा तुका नोटीस दिल्या कितें दिल्या काय विचारलें. तो म्हणलो आपल्याक काय दिना. जाल्यार तूं कशें करूंक शकता काय म्हणून विचारलें. तो तेणें सोमतो हेका सरपंचाक फोन मारलो. सरपंचाक फोन मारलो आनी तेणें सांगलें नुस्तेकार सगळे आहा ते आपलें काम आडयलां म्हणून. तेणें सरपंचान सांगलें तेजे कडेन दी म्हणून, म्हाजे कडेन दी म्हणून फोन. म्हाजे कडेन फोन दिलो. हांव सरपंचा कडेन उलयलो. सरपंचाक सांगलें हांवें जो पर्यंत आमची कोर्टाक केस आसा आनी तुमी म्हटलें हें मार्केट कशें मोडटा काय म्हटलें. आमी गेल्ले तुमच्या उतराक फाटल्यान बऱ्यापणान गेल्ले म्हटलें. तुमकां म्हटलें हें मार्केट मोडपाक कांयच हें ना अधिकार ना म्हटलें. जो पर्यंत आमची कोर्टाक केस चालू आसा. कोर्टाक डायरेक्टर ऑफ पंचायत आसा पळय थंय आमची केस चालू आसा. Apart from its scenic beaches and cuisine, Goa is known for its locally produced fruits, vegetables and a fresh catch of fish at the village markets, which attract locals and tourists alike. However, some of these markets lack basic facilities and cry for attention. One such market being the Shioli market. The vendors at the market sit by the roadside to sell the local produce as they have not been allotted a proper place. This in turn causes chaos and traffic congestion and poses a risk to their lives. Local activist Digambar Sangelkar has requested the Panchayat to resolve the issue by allotting places to the vendors and providing a proper parking space. Ahead of the elections in March 2022, voters of Sholem had called on to the next MLA to build a new fish market and a new shed for vegetable and fruit vendors and manage the traffic congestion. Without proper planning, the concerned authorities took up the work haphazardly. A year later, several letters to the Sholem Varna Panchayat have not yielded any results. Local activist Digambar Sanglekar has also requested the local Panchayat and the locals to save Sholem from the Delhi builders. आमचं शिवोले मार्केट आसा. आमचे जे शिवोले जे मार्केट आसा ह्या मार्केटान एका टायमाक एक दिगंबर आगारवाडेकर म्हणून सरपंच आसलो आनी ह्या सरपंचान 2 व्हिलरी पार्क करपाक एक मार्किंग केल्लें 200 सायडीन. इकडे एक अमरेलीचो गाडो आसा ते सायडीन, परत ते चोडणकाराचे बार आहा ते सायडीन आनी ताका मार्किंग करून 2 व्हिलरी जवळ जवळ 100 पार्क जाता अशें पार्किंग केल्लें. तर आज जे सरपंच आसा
त्या सरपंचान ते परत कित्याक करूंक ना आनी गाडयो ज्यो टू व्हिलरी सकाळच्या टायमार ज्यो लागता नुस्त्याक त्यो कमीत कमी 1000 लागता तर त्यो गाडयो जर समजा थंय लागना जाल्यार येवपा वचपाची लोकांची खूब कुचंबणा जाता तर त्याच पद्दती प्रमाणे काही महिला ह्या रस्त्या कडेन भाजी घेवन बसता सोंप्याकार येता सोंप्याक येता वयता ताका ते पडलेलो ना ताका लागायना तर जी पंचायत आहा किंवा पंचायतीचो वॉर्ड मेंबर आहा तेणी त्यो महिला बसता तेदान कदाचित समजा गाडी येयली आनी गाडयेचो ब्रेक लागूंक ना आनी जर समजा ती गाडी कोणाची 1-2 महिला थंय नेल्यो जाल्यार ताका जबाबदार कोण आसतलो पंचायत आसतली सोंप्याकार आसतलो काय आमचो आमदार आसतलो ताचो विचार करून त्यो महिला ज्यो बसता तांकां एक कायदेशीर पद्दतीन सारकी ती जागा पंचायतीन दिवची त्याच पद्दती प्रमाणे थंय कशी कोणी तरी गुन्हे घातले आयज 2 काय 3 वर्सां जाली आनी कोणी एक झोपडेकारांना ताब्यात घातल्या तेका कितके वर्सां जाली तर ते झोपडे जातले काडचे ते गुन्हे काडले तर ज्यो महिला भाजी घेवन येता पद्दत येता मोर्जेचे येता तिकडले खूब लोक येतात तर तांकां लागून आमकां शिवरकारांक ताजी भाजी मेळटा तर तेंची भटपाची जी सोय आहा ती तेणी कर सगळ्या शिवरकारांक उलो करतलो तशें वाड्या वेड्या लोकांक उलो करतलो आपयतलो आनी थंय ती बांदपाक आमचे जो पर्यंत सॉल्व जायना तो पर्यंत बांदपाक दिवचें ना विलेज पंचायत वशे ह्या पंचायतीक हांव रिक्वेस्ट करता की आमच्या त्या वाड्यार जे देवस्थान आहा ते पंचायतीच्या सगळ्या लोकांक खबर आहा त्या वार्डाचो मेंबर राजू बाणवले तर राजू बाणवलेकारान भितर खात्रीन लक्ष घालूंक जाय आनी जो पर्यंत आमकां ती जमीन तो कोण घेतला तो बिल्डर दिना जाल्यार बांदकामाक आमी पंचायती पर्यंत वयतले तर म्हाजें म्हणणें इतलेंच आसा की शिवोली बचाव और दिल्ली के बिल्डर भगाओ. प्रकाश कडेकर for Herald TV. After 5 months, 116 matches, more than 10,530 minutes of footballing action, the Hero Indian Super League 2022-23 season has reached its climax. The Hero ISL Final between Bengaluru FC versus ADK Mohan Bagan will be played at the Jawaharlal Nehru Stadium in Goa on Saturday. Sometimes without success, but next is another mentality. We are talking a lot of time about the situation of the matches, the situation of the season, but it's a final. Of course, in 90 minutes, it's very important to do the best for everybody. Try to put the feedback positive, and I hope I'm big confidence about these players. Inasa Narona and Clinton D'Souza for Herald TV. The CCTV footage of the alleged assault on tourist outside a Anjuna hotel has been released by the hotel. The hotel has in an earlier statement stated that the hotel staff was only doing his duty in telling the tourist not to smoke hookah by the swimming pool on hotel premises, wherein they pushed the staff member for telling them not to smoke. The hotel statement also said that the tourist went outside the hotel premises and assaulted the staff member and his friends who had come to take his mobile charger. They released the CCTV footage and called on to the people to judge who assaulted whom first. Watch the CCTV footage. Earlier, the alleged victim Jatin Sharma had shared a post on his Instagram account which showed a gang of people brutally attacking him and his family members with swords and knives, prompting the family members to appeal to the tourists to stay away from Goa as it no longer was a safe holiday destination. The hotel denied that any swords or knives were used.
Prakash Gadekar for Herald TV. In a road rage incident, Anjuna police have arrested 2 persons for allegedly assaulting a Maharashtra tourist. SDPO Mapsa Juba Dalvi stated on March 14 that at about 10 p.m. a distress call was received from the police control room informing that a fight was going on near Anjuna petrol pump. Police found a tourist from Maharashtra was injured and his car was found damaged. The injured, identified as Omkar Upwani, native of Kalyan, Mumbai, was shifted to the district hospital Mapsa. The suspects, 25-year-old Viraj Parsekar from Khairat Kamurlim and 29-year-old Siddhant Kurjuekar from Waglim Kamurlim, were arrested within 2 hours. The Anjuna police have arrested 2 persons for allegedly assaulting a Maharashtra tourist. A distress call was received from the police control room at 10 p.m. informing that a fight was going on near the Anjuna petrol pump. A team led by PI Prashal Desai visited the site immediately and found a tourist from Maharashtra was injured and the car was found damaged. The police registered an FIR under Section 341, 352, 504, 427, 308, read with 34 of the IPC upon the complaint of the injured person's friend. The complainant stated that 2 unknown persons came on a bike and restrained the complainant and the injured, that was identified as Omkar Upwani. The accused allegedly assaulted the complainant and his friend with stones and cement bricks over his head, thereby causing serious injuries and damage to the car of the complainant. The motive behind the attack was that the complainant overtook the motorcycle of the accused persons, to which the accused rider and co-rider got annoyed and assaulted them. The Anjuna police station examined the CCTV footage from the area, collected local intelligence and zeroed down on the 2 suspects. The suspects have been identified as 25-year-old Viraj Parsekar from Khairat Kamuli and 29-year-old Siddhant Kurjuekar from Waglim Kamuli, who were arrested within 2 hours. Both accused persons were produced before the GMFC Mapsa. The accused have been remanded to 3 days of police custody. Prakash Gadekar for Herald TV. Activists have demanded that the tiger reserve be notified in Mahadev Wildlife Sanctuary as part of the Save Mahadev Save Goa campaign. If this is done, then diversion of Mahadev water will not be possible by Karnataka. Question about those living on the edge of the forest. They said that the local MLAs were playing politics and the people need to be rehabilitated after the declaration of the wildlife sanctuary for the greater good of Goa. Tiger जो आसा तो खरो मेन बायोडायवर्सिटीचो वजन आसा आनी तेकाच तुमी टायगराक रिजर्व करीत जाल्यार म्हाका दिसता सगळें जातलें अशें म्हणू नाका आमी करचें ना आमी सपोर्ट करचें ना ही भाशा उडोवं नाका म्हणून म्हटलें ही लोकशाही जावन आसा ही भाशा ही कोणाची न्ही हो गोंय जर राखपाक जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकठांय रावन आमी काम करूया आमी स्टेप बाय चल्लेले आसा पयले सुवातेर आमी चॅरमॅनाक जो आमचो म्हादेवीचो हे आसा हाऊस गोवा हाऊस कमिटी जे सुभाष बाब शिरोडकर तांकां पयले लेटर बरयल्ले आमी टायगर रिजर्व करा म्हणून तांची मिटींग आसली पळय त्या दिसा आमी ते लेटर बरयलें आनी रिजोल्युशन दिल्लें पयलें रिजोल्युशन आमी घेतलें तें आसगांव पंचायतीचें ग्रामसेवेचें तें दिल्लें आतां मातशें चिंबलान घेतलेलें आसा मागीर अशें 20 पंचायतीन घेतलेलें आसा म्हाका नांवां खबर आनी मेळोंक ना म्हाका तें वेर्ला काणका घेतलेलें आसा 20 पंचायतीन घेतलें आसा तशें टायगर रिजर्व कर म्हणून आमी डिमांड करता तिंका 5 टायगर नोटिसाक येयल्ले म्हणून हें जाल्लें फाटीं मागीर थोड्यांनी डायवर्ट केलें ते हें म्हणून ट्युरिस्ट वो ते दुसरे हितूंतल्यान येता पूण तशें ना तें रिपोर्ट सांगता ते प्रमाणे तेच बेसिनान आसा राजेंद्र शेतकारान रायट फ्रॉम बिगिनिंग करीत आसत ताणें आमकां एक लिस्ट दिला आहे की देर आर ओनली फ्यू फॅमिलीज टू बी रिलोकेटेड नॉट ओनली दॅट लास्ट टायम जे हांवें 4 टायगर्स मारले ते समटायम बॅक 2019 तेन्ना प्रमोद सावंतकर सांगलें की ती 2 ज्यो फॅमिली आसा ताज्या अगेन्स्ट ते केस फायल केल्ली आसा फुडें कितें जालें आमकां एक्चुली खबर ना तर प्रमोद सावंत सांगलें की आपूण इन्वेस्टिगेट करतलो तो आनी जें कितें तांकां ह्या पनिशमेंट जो आसा न्ही तो आमी दितले आनी दुसरें कितें सांगलें ताणें ह्या फॅमिलीक रिलोकेट करपाची गरज आसा आनी तें आपूण करतलो अशें ताणें सांगलें आसा आमकां एक्चुली कितें रिपोर्ट ना फुडें कितें केलां तें पूण तो सामको इम्पॉर्टंट प्रसाद पोलजी फॉर हेरल्ड टीवी. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.